Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. म्हजें नांव रिचा लोटलीकर. हांव आज सिद्धिविनायक ट्रस्ट तेणी जें ऑर्गनायज केला जॉब फेअर तितून आयिल्लें आसा आनी हांवें हांगा दोन कडेन इंटरव्यू दिले. एक एक्सीस बँकींग दिले आनी एक सिया एच आर सोल्युशन्स आसा तितूनय दिले, संगीता एच आर सोल्युशन्स. सो म्हाका की खंय ना खंय आमकां आतां जॉब्स नाशिल्ले, कितलींशींच भुरगीं आयल्यात हांगा जांकां जॉब्स ना आनी खुबशे जाणांक मेळ्ळा आनी तितून म्हाकाय मेळ्ळो. म्हाका संगीता जॉब्स एच आर सोल्युशनान म्हाकाय जॉब दिलो. सो आतां तेणें म्हाका इंटरव्यूआक वच म्हणलां. सो अशेंच आमचे बाकीचे हेणी देवळांनी अशेंच करपाक जाय म्हणून हांव खुबशे खूब देव देव बरें करूं म्हणटा आनी thank you म्हणटा सिद्धिविनायक ट्रस्टाक. Hello, my name is Sheikh Mohammad Adan. I am the HR executive of CII Model Career Center, Goa branch. We have got around 12 companies for the job drive today. From each industry, we have got one company: pharma industry, medical industry, banking sector, insurance sectors. So total 12 companies we have got, and we have got quite a good response over here. More than 100 plus candidates have walked in, and the job drive is still going on. We expect a very positive response. So in CII Model Career Center, we do career guidance for the youth and job placements in the private sectors. So career guidance, the topics will include is like resume building, interview facing skills. We conduct an aptitude test named as Barrow 6 test, which we do. And apart from that, we provide jobs for the youth in the private sectors. It for graduates, postgraduates, for 12 standard pass outs who are searching for jobs. आमी पयलेच फावट देवळाच्या वतीन सुरवात केल्लो आसा, कित्याक ताजी खरी गरज आसा. कित्याक आयज अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम इतको वाडलेलो आसा, तेन्ना खंय तरी देवस्थानान हो हातीन घेतल्या नंतर हें स्प्रेड खंय तरी जातलें आनी सगळ्या लोकांनी हातून एप्रिशिएट केल्लें आसा आनी तेज्या खातीर आमी हांगा केल्लें आसा. मुद्दाम आमी जे अनएम्प्लॉयड सकाळ पासून हांगा सुरू जाता तांचो प्रॉब्लम सॉल्व करप हें खरें देवाचें कार्य आसा, ह्या दृश्टीन आमी तें हातीन घेतलेलें आसा. सिद्धिविनायका तर्फे पयलोच प्रयोग आसा आनी खूब आनंद दिसता. आतां 12:30 11:30 वाजे पर्यंत इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळा की हातूंतल्यान आमकां मुखार कार्य करपाक खूब प्रोत्साहन मेळ्ळा आनी मुखार आमी डेफिनेटली कार्य करतले ह्या विशयाचेर. अनएम्प्लॉयमेंट जो प्रॉब्लेम आसा आमच्या युवकांचो तो सोडोवपाचो सिद्धिविनायक प्रयत्न करतलो. सगळ्यांनी सहकार्य करूंक जाय.